मोगल टीव्ही प्रेक्षकांनो, कार्मेल प्रेरण पंगडातावन तुमकां बरो दिसो मागता. सर्व आमी कार्मेलीत तुमकां तुमच्या चलत्या जिवितांत देवाच्या आशिर्वादान धाराळ मोपान देव दिवं दी म्हणून, देव फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें. आमी भावार्थान जिवचे व्यक्ती. हो भावार्थ आमी सोडूंक सत्ताव प्रत्येक रितीन देवाच्या उतरां मारिवपाक. सोम्या चड आमचो भावार्थ म्हणून आपोस्तलांनी जिजलाकी मागलें. आमी जाणाव, जर आमी देवाचें उतर गुण रितीन, तपशील रितीन समजताव, त्या प्रमाणे जियेताव, खंडीत जावन आमचो भावार्थ देवाक मेजवत आसतलो, जेजूक मेजवत आसतलो जावच्याक कांय सुद्दां भावना. तर पवित्र पुस्तका विशीं सदीच समजोवणी आपणावंक आमची आशा. आज उत्पत्ती ग्रंथांतले पयले 11 अध्याय आमी पळयताव, पूण तांचो प्रत्येक रितीन पयलो आनी दुसरो अध्याय ह्या विशयाचो सत्वीक विवर आमी समजतले. पयले 11 अध्याय उत्पत्ती ग्रंथांतले हांवें तुमकां सांगिल्ले प्रमाणे ते इतिहासाच्या फुडें इस्रायलाचो इतिहास उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायान प्रारंभ जाता. तर हे पयले 11 अध्याय त्या चरित्राच्या फुडें म्हणून आमी समजता प्रायमेवल हिस्टरी ऑर प्री हिस्टरी म्हणटात. ह्या 11व्या अध्यायांत विविध विशयाचेर पवित्र पुस्तकाचो बरयणार आमकां विवर दिता. पयलो आनी दुसरो अध्याय प्रत्येक रितीन संवसाराच्या रचने विशयांत, मनशाच्या रचने विशयांत पवित्र पुस्तकाक उल्लेख करता, विवरण दिता. तिसऱ्या अध्यायांत आदाम आनी येव आडवरलें फळ खावन देवा विरोध करतात, पडटात. आनी अशें भुमी वैकृतान देव तांकां भायर करता. चवथ्या अध्यायांत कायन आबेलाक जिवशी मारता, भावा तावन भावाची खून जाता. आनी उपरांत चवथ्या आनी 5व्या अध्यायांत आमी आदामातावन नोए पर्यंत ही वंशावळ जिनिओलॉजी ह्या विशयात आमी आयकता. पुर्तुगाला विशयाचो सविस्तार रितीन 6व्या तावन 9व्या अध्याया पर्यंत आमकां आयकूंक मेळटा. उपरांत 10व्या अध्यायांत
विविध गांवांचे एक लिस्ट थंयसर पळोवंक मेळटा आनी माणे 11व्या अध्यायांत बाबेलाचे बुरूज ह्या विशयात काय मेळटा. प्रत्येक रितीन आज पयलो आनी दुसरो अध्याय ह्या विशयांत थोडे अध्ययन आमी करया. हे 2 अध्याय संसाराच्या रचने विशयांत ह्या विशयांत जायती भासाभास जाल्या. पवित्र पुस्तक संसाराच्या रचने विशयांत पयल्या आनी दुसऱ्या अध्यायांत विवर दित आसतना हो विवर विज्ञानाच्या विवराक तद्विरुद्ध जाला. ह्या दार्विनाच्या विकासवादाक ताळ पडना अशें जायत्यांनी भासाभास करना पवित्र पुस्तक आनी विज्ञान तद्विरुद्ध ते एकामेकांक ताळ पडना असलो विवर असलो वाद मांडला. पयल्या अध्यायात आमी संसाराच्या रचने विशयांत आयकत आहोत. दुसऱ्या अध्यायात आमी संसाराच्या रचने विशयांत आयकत आहोत. पूण हांचो थोडो फरक आसा. पयल्या अध्यायात 6 दिसांनी देव संसाराचें रचन करता आनी उपरांत देव 7व्या दिसा विराम घेता. तर पयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या 4थ्या 5व्या आनी 6व्या दिसा देवान कितें रचलें. पयल्या दिसा देवान उजवाड रचलो आनी काळोखांत ह्या उजवाडाक ताणें विंगड केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें मळाक रचलें आनी उपरांत उदक रचलें. तिसऱ्या दिसा पृथ्वी रचली, रूख झाडां फळां ताणें रचली. 4थ्या दिसा ताणें रचलो सूर्य, चंद्र आनी नखेत्रां. पळया, पयल्या दिसा ताणें उजवाड रचलो, तर 4थ्या दिसा ताणें सूर्य, चंद्र, नखेत्रां रचतना हो कसलो उजवाड. पयल्या दिसा ताणें उजवाड रचला, 4थ्या दिसा तो सूर्य, चंद्र, नखेत्रां रचता. कितें घुसपट जाल्या बरी आमकां बघता. 5व्या दिसा तो मासली आनी सुकणी रचता आनी निमाणे 6व्या दिसा सर्व जिवीत आनी उपरांत ह्या सर्व रचनेचे मुकुट जावन दादल्याक आनी स्त्रीक रचता. तर पयल्या अध्यायात आमी आयकत आहोत. तर दुसऱ्या अध्यायात दुसऱ्याच विशयी आमकां आयकूंक मेळटा. देव भुमी वैकुंठाक येता आनी त्या भुमी वैकुंठांतली थोडी माती घेवन एक रूप दिता आनी त्या रूपाक त्या ताणें केल्ल्या रचनेक तो फुंकता आनी विस्वासान भरता आनी अशें मनशाचें रचन जाता. हाचे उपरांत तो रचता सर्व झाडांक, फळफळांक, उपरांत मजतीक आनी निमाणें रचता स्त्रीक. आदावतावन आदावच्या गोरीतावन एक गोर खांड अशें रचता तो स्त्रीक. तर हे ही दोन अध्याय रचनेचे 2 विवर आमकां दितात. हे 2 विवर आमकां दिता आसतना ह्या 2 विवरां पैकी खंयचे सारकें खंयची चूक. जर पवित्र पुस्तकांत 2 विवर दिल्यात म्हणटा आसतना ते दोनी विवरां मदें समान ताळ पडना म्हणटा आसतना कितें घुसपट जाल्या काय अशें सवाल विचारचे वाचपी. पयल्यान आमी पळोवया ह्या 2 अध्यायांनी रचनेच्या विवरांत कसले समस्या दाखोवन आसात. पयलें सिक्वेन्स ऑफ क्रिएशन कशें हें उपरांत आनी रचलां पळया पयल्या आनी दुसऱ्या विवरणांत. पयल्या अध्यायांत पयलें देव वेजिटेशन म्हणजे रूख झाडां फळ फळां रचता
उपरांत सुकणी सावजां मासली मनजती आनी निमाणे दादलो आनी स्त्री. पूण दुसऱ्या अध्यायात दुसऱ्या विवरणात पयले तो रस्ता मनशाक मातये जावन उपरांत रूप जाला फळफळां उपरांत मनजती आनी निमाणे स्त्रियेक. तर दादल्याक आनी स्त्रियेक पयल्या विवरणांत सांगत आसलें दुसऱ्या अध्यायात पयले मनशाक आनी निमाणे स्त्रियेक. दादल्याक पयले स्त्रियेक निमाणे. कितें ताळ पडून आसलें बरें आमकां बघता. दुसरें पयल्या अध्यायात जर हिब्रू बायबल आमी वापरलो तर पयल्या अध्यायात देवाचें नांव एलोहीम म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. दुसऱ्या अध्यायात त्याच देवाचें नांव याहवे म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. तर पयले अध्याय एलोहीम म्हणल्यार देवाच्या नांवान रचले विवरण आमकां आयकूंक मेळटा. दुसरें याहवे देवाचें नांव काडून तो विवरण आमकां आयकूंक मेळटा. तिसरो विशय आमी गमनांत दवरचो आसलो. पयल्या अध्यायात देव आपणाच्या उलयता आनी म्हणटा देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जावं. अशें देवान म्हळें अशें जावं. गॉड सेड लेट देयर बी आनी तशें जालें. तें आमी पयल्या अध्यायात आयकता. दुसऱ्या अध्यायात सदवणें असलो विभद्र देवान अशें म्हळें तशें म्हळें म्हणून आमकां आयकूंक मेळना. बघार एका कुंभारा बरी देव माती घेता आनी एक मुर्ती म्हणले बरी करता आनी उपरांत त्या ताणें रचलेल्या त्या मुर्तीक जीव दिता ते उस्वास भरता. अशें मनशाचें दादल्याचें प्रसंग जाता. तर आमी ह्या दुसऱ्या अध्यायात आयकता सर्व मनजती सयत मातयेन ताणें रचल्ल्यो. दुसरो अध्याय 21वी वड अध्याय आयकता आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातये जावन सर्व मनजती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनशाक मात्र न्हय मातये जावन ताणें रचल्लें. जाल्यार सुकणी जावजां मनजती सयत ताणें मातये जावन रचल्लें म्हणून हें आमकां दुसऱ्या अध्यायात आयकूंक मेळटा. निमाणें पयल्या अध्यायात दामून जाणा ह्या प्रामुख्य रितीन सांगलो विशय कॉस्मॉलॉजी पृथ्वी आख्खो संवसार सगळो संवसार. पूण दुसऱ्या अध्यायात सगळ्या संवसारा विशयाचो उल्लेख करूं ना. बगर प्रामुख्य रितीन भुमी वायकोट आनी चड महत्व दिल्लें चड महत्व आसा आंथ्रोपॉलॉजी मनशाक. तर पयल्या अध्यायात जर कॉस्मॉलॉजी इज गिवन एम्फसिस प्रत्येक प्रामुख्यान दिल्या तर दुसऱ्या अध्यायात आमकां आयकूंक मेळटा प्रामुख्यता मनशाक दिला. तर ह्या दोन विवरणां पैकी खंयचें सारकें खंयची चूक हें समजून घेवपाक खातीर ह्यो दोनूय संगती सांगत आसतना ह्या संवसाराचें विवरण संवसाराच्या रस्त्याचें विवरण आमकां आयकूंक मेळटा. पयल्या अध्यायात the order of the events are chronological काळानुक्रमण प्रमाणे म्हणजे टायमा प्रमाणे पयल्या दिसा अशें दुसऱ्या दिसा अशें तिसऱ्या दिसा अशें तें आमी आयकता. पूण दुसऱ्या अध्यायात मोर लॉजिकल रितीन आनी टॉपिकल रितीन म्हणजे विशय प्रमाणे मनशाक ताणें रचलें मनशाचें रचन क्रियेचें रचन सो टॉपिकल या लॉजिकल असले विशय दवरून आमकां रचन अशें आयकूंक मेळटा. दुसरें जें कितें पयल्या अध्यायात आमकां इन्फॉर्मेशन दिलां प्रत्येक रितीन पयलो अध्याय 26 to 28 तोच विशय चड संपूर्ण रितीन आमकां दुसऱ्या अध्यायात आयकूंक मेळटा. तर म्हज्या भावांनी भयणीनो
जर हे 2 अध्याय एका फाटल्यान एक आमकां आयकूंक मेळटात, सारके रितीन आमी समजत तर पयलो अध्याय आमी घेवचो की या दुसरो अध्याय आमी घेवचो. आज हांव इतलेंच सांगूंक शकता, हे 2 अध्याय 2 मूळ आसावन आयल्या. हांवें तुमकां हाच्या पयल्याच सांगलें आसा, हे 5 ग्रंथ पंचग्रंथ JEDP म्हळ्यार 4 मुळां जावन येवन ते एका एडिटरान संपादकान सांगात घाल्ले. आता हो संपादक हे 2 विशय 2 विवरण सांगात घालता. पयलो आनी दुसरो अध्याय. पयलो अध्याय पी या प्रिस्टली नरेटिव्ह जावन आयला, तर दुसरो अध्याय या प्रिस्ट जे नरेटिव्ह जावन आयला. ताजे करून ही 2 मुळां सांगात घाल ह्या मुखांत पवित्र पुस्तकाचो बरयणार कसलो संदेश दिवंक आमकां तो ह्या विवरणा मुखांतर दिता. तर येवच्या आपल्यात हो कसलो विवरण पवित्र पुस्तकाचो बरयणार आमकां दिवंक आशेता, त्या विशयाचेर आमी समजून घेवया. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां ह्या दिसाचे प्रणाम. जीवघात केल्ल्या कॅथोलिकाक इगर्जे मातेंत मरण दिव्यताली. सिमिस्त्रेंत तशें उडू निकेपूंक जातागे सोडयेतागे म्हणचें सवाल. जिवीत देवान दिल्लें वर्तें आनी फुंक्याचें देण, आनी जिवीत आशिल्ल्यान मात्र शिक्षण आसा, तालेंतां आसात, खासदार आसा, कुटुंब आसा, सर्व आसा. एकदा वेळा जिवीत नाशिल्लें तर खंडीत जावन कांयच आसचें नासलें. त्या देखून देवान आमकां दिल्ल्या वर्त्य देण्या पैकी जिविताचें देणें एक जावन आसा, आनी त्यांनी मागोवन घेतलेलें तें देवान आपल्या मोगान आमकां फुंक्याक तें दिल्लें. तशें म्हणटाना तें सांबाळची जबाबदारी आमच्या हर एकल्याचें आसा. त्या देखून आपकुशेन जीव नाश करचें देवाच्या योजनाक विरोध वेता, आनी तें एक महापातक जाता. मात्र न्ही, जेजून देवानंच दिल्लो उपादेश आसा, जिवेशी मारिनाका. तशें म्हणटाना जीव राखचे तें सांबाळचे तें कितली जबाबदारी आमकां आसा, आनी तो जीव स्वंत कुशेन नाश करचे मुखांतर कसल्या शिक्षेक वा बेजबाबदारीपणाक आमी वळख जाता म्हणजे देवाच्याच उतरांनी आमकां स्पश्ट जाता. आतां आदी मनशास्त्र आमी कितें म्हणटा, सायकॉलॉजी, एका व्यक्तीच्या चिंतना, भोगना आनी करण्या विशयींत अध्ययन करचें एक शास्त्र. ह्या शास्त्रांत तितली वाडावड जावंक नासली. त्या देखून जीवघात करून घेवच्या व्यक्तीची तकलेची कामां कशी चलताली तें इगर्जे मातेक समजूंक साध्य नासलें. त्या देखून तसल्यांक सिमिस्त्रेंत पुरोवंक दिनासलें. 2 कारणां. एक कारण कितें म्हळ्यार स्वाकुनयेची खंडन करून कोणें आत्महत्या केला, जीवघात केला, ताका सिमिस्त्रेंत पुरोवंक दिनासलें. कारण कितें म्हळ्यार त्या कृत्याचें खंडन करून तुवें केल्लें समान म्हणून दाखोवंक. दुसऱ्यान त्या घडीच्या सावन एक लिसांव दिवंक. आज ताका पुरोवंक सोडून जाल्यार फाल्यां आनी एकलो तसलें काम करचें ना. त्या देखून लिसांव शिकोवचे खातीर तसल्यांक इगर्ज मातेंत वा सिमिस्त्रेंत निकेपूंक सोडिनासलें. आनी आदलें इगर्ज मातेचें कानून म्हणटा की जो कोणें स्वाकुशेन आपणाच्या जिविताची कुणी केल्या ताका सिमिस्त्रेंत निकेपूंक दिवंक नजो. पूण आतांचें नवें कानून ह्या विशयी कांय सांगना. वय मुखार भोंवनो न्ही भयणीनो, इगर्ज मातेचे प्रमुख उद्देश कितें? लोकांक भावार्थ्यांक भावार्था विशयींच आनी नैतिकते विशयी, मॉरॅलिटी ह्या विशयींच शिकोवचें जावन आसा. आनी अशें शिकयत आसतना विज्ञानाचो आदार घेता, प्रत्येक जावन मनशास्त्राचो.
मनशास्त्र एका व्यक्तीच्या मोतीचो, त्याच्या बोगडांचो आणि त्याच्या कृत्यांचो, त्याच्या कामांचोय अध्ययन करता देखून एका व्यक्तीच्या नैतिकते विशयीच निर्धार घेवंक सुलभ जाता. आणि आज मनशास्त्र सांगता की एक व्यक्तीन जीवघात केला जाल्यार ते स्वंत कुशेन न्ही, पगार त्याच्या मोतीच्या अस्कसकायेक लागून, मोतीच्या अस्कसकायेक लागून. ते देखून सायन्साक म्हणटा की जायतीं कारणां आसात. आनी कोणीय एकलो मनीस मोतीन सारको आसतो मनीस मरोवंक आशेना, खंडीत जावन आशेना, तो जिवंक आशेता, आपणाचे आवूक आनीक चड करूंक आशेता. तशें म्हणटाना एकल्यान स्वाकुनी केल्या जाल्यार ती त्याच्या मोतीच्या अस्कसकायेक लागून, मोतींत आसच्या असमतोलनाक लागून वा हेर जायत्या कारणाक लागून म्हणून आमकां हें मनशास्त्र शिकयता. त्या देखून जो कोणे कुनी केल्या ताका देवाचेर भरवोसो नासलो वा देवाच्या काकुळटीचेर भरवोसो नासलो म्हणून आमी सांगलें जाल्यार आमी सूख आदार जावं. त्या देखून इगर्ज माता असले कुनी केल्ल्या व्यक्तीक मोतीचो पिडेस्त म्हणून लेखता जाल्यान आनी त्याच्या कृत्याक तो संपूर्ण जबाबदार न्ही देखून ताका आज इगर्ज माता सिमिस्त्रेंत निकेपंक अवकाश करून दिता. इगर्ज माता अशें एक मोगाळ आवय कशें न्ही मात्र आत्महत्ये वा स्वाकुनी केल्ल्या व्यक्तीतय कनवळाय दाखयता, बगार ताच्या कुटुंबातय कनवळाय दाखयता. खंडीत जावन एक व्यक्ती जावं पुरो उतर प्रायर जावं पुरो तरणाट्या प्रायर ताणें आपणाचो जीव काडून घेतला म्हणटाना खंडीत जावन त्या कुटुंबाक एक आघात, कुटुंबाक दूख तें आमच्यान वर्णूंक जायना. हे सगळे संदर्भार कुटुंबाक बुजवण दिवंकी इगर्ज माता मुखार सरता आनी तांच्या कुटुंबाच्या सण्याक असले कृत्यां ताणें आदारल्यान तरी ताका एक कॅथोलीक क्रिस्ती मरण दिवचे मुखांतर तांकां बुजवण दिता. तर मुखार भाव आनी भयणी असले सवाल तुमच्या मतींत आसलें पडना आनी आज ताका जाप म्हणल्यार देव बरें करूं. आनी पती
Thank you.